नमस्कार गोंयकारां, म्हजें नांव जुलियस मिस्किटा, गांवांत कणसावलीचो. कोंकणी पालकार म्हाका सगळे वळखतात म्हणून कॉमेडियन जुलियस. आनीक आयज हांव तुमच्या मुखार घेवन आयलां एक पारकोणें. चिकाली बायो क्रुसेडर्स हांकां हांव पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका हो सहयोग दिलो म्हूण तुमच्या मोदें आयचें पारकोणें दवरपाक. हांव एक तियात्रिस्ट, एक कॉमेडियन, एक कलाकार. जायत्या तियात्रांनी नाचलां, लोकांक हांसयल्या. आनीक हांव गोंयची संस्कृताय राखपाक काम करतां आनी गोंयचें दायज सांबाळटां. पारकोणें हें एक आमचें गोंयचें दायज. हें पारकोणें आनी हें दायज आमी सांबाळपाक जाय, फुडले पिळगेक शिकोवपाक जाय. आमी सगल्यांनी चिकाली बायो क्रुसेडर्स हांकां आदार करूंक जाय. हें पारकोण्याचें दायज संवसारभर गोंयकारां मोदें परगोटूंक जाय. कमॉन, आतां चॅलेंज तुमकां. आयच्या दिसाचें पारकोणें अशें: कात सोडटा पूण जात सोडना. कितें तें सांग. कात सोडटा पूण जात सोडना. कितें तें सांग.